मोग हांवें केला तो तुजो, तुवेंनूय केला म्हजो. सदांच अशी मोगान भोंवची, वायट आयल्यार कांयच नेजो. तुफान आयल्यार तें तोंडावचें, उजार करून आमचो बेजो. सांगातान आमी मोगान पालोवचो रागाचो उजो. You are my darling, yes I love you from my heart. We'll be together, yes forever till death do us apart. वेळ येतोच एकठांय जावची, चलोन जिविताची वाट. मोग मोगान जिवन मजबूत करचो आमचो तो सांगात. हेंबर, तुज्या आसण्यान हांव कुशलकायेन जियेता. अवेन, तुजो सांगात म्हाका उशी परस गोड लागता. रियली? आमचो मोग सुपर्णय पाव. हाचेच विशीं चिंतताली हांव. कितें तें? आमच्या मोगार एकूच आडकोड आसा, तुजी गोरकान फे. तूं ताच्या पासत भियोवपाची कांयच गरज ना. उठ्ठो विचू कूस लायना, तें उठ्ठा आपल्याक जाय तशें जियेता, ताचेर आमकां कांयच करूंक जावचें ना. अवेन, अशें तुज्यान खात्रेन कशें सांगू येता? पयरूच आमी डायवर्साचें उलयलेलें आसा. आमचो रस्तो साफ आसा, ताचेर आमकां कांयच करूंक जावचें ना. एडवोकेट मेळपाचें आनी फुडलो प्रोसिजर चालू दवरपाचो. वाव अवेन, that's good news. आनी त्या उपरांत कायद्या मुखार आमी एक जातली न्हय? पूण एनॉलमेंट मेळपासून इगोर्जेन लग्न जावपासून आमी पातकांची येतली. अवेन, इगोर्जेचें तूं घेवन बस. देवाची भिरांत, समाजाची लज घेवन बसता तो मनीस ह्या संवसारांत कितेंच करूंक पावना. अवेन, तूं आदलेंच घेवन आसा. हो संवसार आतां फुडें पावला, वारें मारता तशें आमी सूप धरूंक जाय. ओके, सदांच आमी अशी मोगान भोंवची आनी सुखुशाल जिवेची. हा, कितें जालें? तूं भियेनाका, पायक सजमावपाचें काम हांव कोत्ता. अरे पिशा, कितें? पळय, सपाय हे वाटेन येता, यो धांव मारुया. कितें? खंय धांवता तूं? राव, पायक आमचो दुबाव पडटलो. Come on, please. मुगे घराको जाता तें सोंसपा न्ही बाबा, सोंसपा न्ही. पूत म्हणल्यार पूत आयकोना, सून म्हणल्यार सून आयकोना. बेजार जाता तुकली, बेजार जाता. त्या पासत केन्ना केन्ना येयना हांव ह्या जार्दिना बसता मातशें टायम पास करपाक. आनी आनी कितें करतलो? शी, अब्बा, हेंच बरें लागता म्हाका सरकारालें. आं, नेले आसलो मोडटाय आनी रोखडें दुसरें घोडटाय. आं, काल पासून हांव ह्या जार्दिना येवन बसलां. हे मुनुमे थिंगा नासलोले आनी आयज कितें काय म्हणल्यार हे दोन मुनुमे उबी केले. वा, मुनुमे चोवपा सारकें नॅचरल दिसता. आं, हो आनी चोय हरेलो मनीस असो दिसता. पळय, मेटलाचें मेटल. हो आनी सारकें हांसतें मुखामळ. खरें, कोणी पळय ह्या मुनुमेंत केल्या न्ही, खरेंच बरी तकली उजार केल्या. चोय सारकें चोवपा नॅचरल कशें दिसताय. आवय, कानांतू आनी चोय सारकें नातुराल, वाऱ्याचे आलता कशें दिसता चोय. खरेंच धाकली धाकल्या भुरग्यांक घेवन तर ह्या जार्दिना येई तूं आनी हो आवाज करून दाखय तूं. खरेंच भुरगीं सारकी हॅप्पी जातली. हय, आवय, सारकें आसतें मुखामळ, सारकें आसतें मुखामळ. हय, हो मातशें 1947 तुयसो. हय, काचकन करनाक गो. हांव आनी चोय खरें कोण चेडूं म्हज्या हाटल्यान उबो आहा म्हूण सजमलो. चय चयला. हय, पूण कितेंय जावं, गे म्हजे माय, कालू न्यायो उबो केला. शिमीट सारकें पडलो ना आसतलें, सारको घोट जालो ना. वय, भुरगीं बीन येयन ह्या मोनुमेंताचेर चडत जाल्यार बेश्ट्यो भानगडी जातल्यो. चोयता कितें मेळटा जाल्यार हें घोट करपाक. मातशें ओगी राव तूं. मातशें ओगी राव तूं. Come on please. हें बरें मेळ्ळें म्हाका. हो हिळो पांयां मारता आनी पांय घोट करून दवरता. बाय.